Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. दिवचले पालिकेच्या मसुंडेत निमण्या संस्कारा वेळार मसुंडेत करपाक लागपी कामा खातीर म्हूण पालिका फी घेता. मात हे पयशे खंय चल्ले काय म्हूण प्रस्न. कांय दिसां पयलीं एकल्याच्या निमाण्या संस्कारा वेळार ताच्या घरच्यांक वायट तोच अणभव आयलो. पूण मसुंडेत व्हेली, मात गेटीची चावी मेळना. फोनाफोनी करून एकदाशी मेळ्ळी. थंय कामाक आशिल्ल्या दोगांनी फी म्हूण 4000 रुपया घेतले. रिसिप्ट मागल्यार पालिकेत वचून घे म्हूण जाप. पालिकेच्या गांवाक खंय कांयच खबर ना. म्हणजे चावी कोणा कडेन विचारलें तर कोणाकूच खबर ना की चावी खंय आसा. फोन करता, फोन मागीर मुन्सिपाल्टीन फोन केलो, मुन्सिपाल्टीन सुद्दां चावी खबर ना. कन्सर्न स्टाफ कोण आसा थंय, तेका फोन केलो विचारपाक, तर तो फोन उबारनासलो. आतां हेका जबाबदार कोण? कॉस्ट विचारलो तर तेणें सांगलें की वर्बली तेणें सांगलें, 5000 कॉस्ट आसा. आमी म्हटलें, त्या मनशान, फॅमिली मेंबरान म्हटलें की म्हाका 5000ची रिसिप्ट दी. जेन्ना रिसिप्ट म्हटलें, तेणें म्हणलें चार 5000चे, तो डायरेक्ट 4000चेर आयलो. 4000 दिले आनी रिसिप्ट म्हणपाक लागलो, दुसऱ्या दिसा मुन्सिपाल्टीन वचून घेवन घे म्हणपाक. मुन्सिपाल्टीन येयले, मुन्सिपाल्टी कडेन रिसिप्ट ना, कित्याक मुन्सिपाल्टीक पेमेंटूच दिवंक ना. ते 4000 पे केला पळय, ताजो पेमेंट म्हणटा तो मुन्सिपाल्टी दिवंकूच ना. खरेंच एक डिस्कशन करपाची गरज आसा की हे वयले पयशे जो आसा, that is खंय वता खंय, who is entitled, who is liable for that amount? तेंच्यांनी सांगलें पयलीं 5000. मागीर आमचे कावन्सिलरान वचून विचारलें की बाबा, 5000 कशें? तर तेन्ना तेंच्यांनी डायरेक्ट 4000 म्हणूंक लागले. 4000 घेतले उपरांत कांय ना, कळ्ळें? आनी ते काम करता ते पळय मनीस जे आसा पळय, ते खऱ्यांनीच बरें काम करता. तांकां सुद्दां एक एक हजार सुद्दां दिलो जाल्यार हरकत ना, कित्याक सांग, ते खरेंच बरें करता काम. जाल्यार बाकीचे 2000 आसा पळय, ते 2000चे जेन्ना आमी ताका हिशोब मागता जाल्यार, म्हणजे आमचो कावन्सिलर, जाल्यार ते कडेन हिशोब ना. जे अग्नी करपाक ते आमी इंदर भाईक फोन केल्ले. ते आमकां मसुंडीन अग्नीची तयारी उरली. भाईन भाईन सांगलेलें, आमी फाल्यां दनपार पर्यंत करतले, 2 जाणां. दोन अडीच ते 3:30 4 जाले तरी ते मसुंडीची चावी मेळना. सीईओ सचिन देसायाक विचारल्यार तो म्हणटा, प्रकरणाची चवकशी करता, ह्यान फुडें वेगळी समिती करून सगळो हिशोब दवरता. हो इशू कमींग जी कावन्सील मिटींग आसा, तातूंत आमी डिस्कशन करतले आनी apart from that, we will form one committee to manage such affairs of all the crematoriums which are there in Bicholim. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.